सुरवातेक गीत घेऊया A9 देवा मोगा कायात A9 तालो बानेया बापाक पोताकात म्या गायन करूनया देवा मोगा काया तालो बापाक पोताकात म्या गायन करूनया देवा मोगा गाया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयचो सेवा धरून आयचें शुभ वर्तमान आमकां उगडास करता. जेजू आमकां सोडवण दिवंक आयला, आमचेर फॉर्मोड मारूंक न्हय. आनी त्याच बरोबर जो कोण ताचेर विस्वास दवरता ताका सुभान जिवीत मेळटा, कित्याक तो बापाकूय ओदीक पळोवंक पावता. ह्या पिडेक लागून जायते आमी कश्टांत, जायतीं दुखांत आमी आसा. आनी असल्या संदर्भान जेजू आमकां आयचो बरवंसो दिता. ह्या बरवंशान जिवंक आमकां शिकय, ताचेर अदीक विस्वास दवरूंक आमकां आमचें मन उजवाडाय म्हूण मिसा भेटेंत मागुया. आनी आमचे मागणी देवाक पावोशें करूंक सगलीं पातकी म्हणून घेवन देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोरपविदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्य सदांच वारमरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकलूत कोर, सोमिया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. प्रार्थुया. पगेपणान आमची खासगी मागणी देवा मुखार आमी दवरुया. देवा आमच्या बापा, तूं बावडतेचें जिवीत, खालत्याची व्हडवीक आनी बऱ्या मनशाचें सासणीक सूख तुवें उदारपणान बासायलें. त्या सुखा बरी जिविताचे बरतेन आमची तानिल्लीं काळजां दादोशी कोर. ही आमची खालती विनवणी दयाळेन आयकून घे. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजभर चलयता, सासणाच्या सासणाक. आमेन. धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचो. त्या दिसांनी देवाचें उतर शिपडटालें आनी वाडटालें. आपलें काम सोंपयतच बार्नाबास आनी सावलू जेरुसाल्याक तावन परतले आनी तांणी आपणा बरोबर मार्कू म्हणलोल्या जुआंवाक हाडलो. अंत्योकेचे पवित्र सभेन प्रवादी आनी शास्त्री आसले ते हे: बार्नाबास, काळो म्हणलोलो शिमाव, सिरेनाचो लुसियस, हेरोद उपराजाच्या भुरगेपणाचो इश्ट मानेन आनी सावलू. एका दिसा ते सर्वेस्पराक बसताले आनी उपास करताले तेन्ना पवित्र आत्म्यान तांकां म्हणलें, हांवें तांकां आपयल्यात त्या खेरीत कामा खातीर बार्नाबासाक आनी सावलूक कुशीन काडात. तेन्ना उपास आनी मागणी करून तांणी तांचेर हात दवरले आनी तांकां धाडले. हे भाशेन पवित्र आत्म्यान तांकां पाठयतच ते दोगूय सेल्युसियेक गेले आनी थंय तावन तारवार बसून सिप्रूस जुव्याची वाट तांणी धरली. सालामिसाक पावतच ते देंवले आनी थंय तांणी जुदेवांच्या देवस्थानांनी देवाचें उतर परगटलें.
देवाचें उतर हें आमचो जबाब जातलो, राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सोगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. सोगलीं म्हणुया, राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सोगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. कृपा कोर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडून दी. दुलोबायेन तुजें दर्शन आमकां फावो कोर. हे पोरी, मनीस प्रितुमेर तुजो वांटो हलकोतले. तूं एकलोच सोडवणणार म्हूण सगल्या राष्ट्रांक कळटलें. जबाब, राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सोगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. राष्ट्रां मुरगोटू संतोसाची गितां गाव, कित्याक तूं न्याया पोरमोणे जोडटी कोत्ताय. निती पोरमोणे कोत्ताय पोरजांची मनसुबी. पृथ्वेच्या राष्ट्रांचेर राजवट चलयताय. जबाब, राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सोगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सोगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सोगलीं प्रितूम ताच्या पांयां पडूं. जबाब, राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सोगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. उद्गाराक सोगलीं उबीं रावया. Zoe, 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 Sorvespora. Zoe, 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 Sorvespora. Zoe, Sorvespora. Zoe, Sorvespora. Zoe, Sorvespora. जेजू म्हणटा, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. Zoe, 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 Sorvespora. Zoe, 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 Sorvespora. Zoe, Sorvespora. Zoe, Sorvespora. Zoe, Sorvespora. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. जुवामा पोरमोणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून व्हडल्यान म्हणे, म्हजेर विस्वास ठेवता तो म्हजेरूच न्हय, बगोर म्हाका पाठयला ताचेर विस्वास ठेवता, आनी म्हाका पळयता तो म्हाका पाठयला ताका पळयता. हांव संवसारांत उजवाड कसो आयलां, देखून म्हजेर विस्वास दवरता तो काळोखांत उरचो ना. कोणूय म्हजीं उतरां आयकल्यांत आसतना तीं पाडिना जाल्यार हांव ताचेर खास्तीचें फॉर्मोड मारिना, कित्याक संवसाराचेर खास्तीचें फॉर्मोड मारूंक हांव येवंक ना, पूण संवसाराचें तारण करूंक आयलां. म्हाका लेखिना आनी म्हजीं उतरां मानून घेना ताची मनसुबी करतलो कोण एकलो आसा. जें उतर हांव उलयलां तेंच निमाण्या दिसा ताची मनसुबी करतलें, कित्याक म्हजेच उस्तंगी हांव उलोवंक ना, बगोर हांवें कितें सांगचें आनी कितें उलोवचें तें म्हाका पाठयलां त्या बापान म्हाका फॉर्मायलां, आनी ताचो हुकूम सासणाचें जिवीत म्हूण हांव जाणो. देखून हांव उलयलां जाल्यार जें बापान म्हाका सांगलां तितलेंच हांव उलयलां. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी. प्रितीच्या भाव भयणीनो, भाग्यवंत आगुस्तिनाच्या बरोवपांत अशें आमकां मेळटा, मोग कर, देवाचो मोग कर आनी तुका जाय तशें कर. आनी कित्याक ह्या उतरांतल्यान जायतें कितें स्वत आसा, कित्याक जेन्ना देवाचो आमी मोग करता तेन्ना बरेपणा भायर आनी कांयच आमकां सुचना. कोणाचोच राग आमी काळजान घेवन भोवंक आमच्यांनी जायना, कित्याक देवाचो मोग हें सगळें खोबार करता. आनी म्हणटूच आयजूय ह्या शुभ वर्तमानांतल्यान देव आपलो मोग आमचे सवें दाखयता. आमी कितलीं घडी वायटवी जावं, कितलीं घडी पयस गेल्लीं जावं, तरी पूण देवाचो मोग कितलो व्हडतो तें आमकां दिसून येता. आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू म्हणटा, हांव संवसारांत उजवाड कसो आयलां, देखून म्हजेर विस्वास दवरता तो काळोखांत उरचो ना. एके भाशेन आमकां सांगूंक सोदता, हांव उजवाड तर आयलां आनी जें बरेंपण आपल्याच्यान आसा, जें बरेंपण ह्या संवसारांत आसा तितलेंय तुमकां मेळूंक दिवन हांव आयलां. आनी ह्या खातीर कोणूच काळोखांत उरचो ना जो म्हजेर विस्वास दवरता तो. जाल्यार मुखार जेजू म्हणटा,
कोणें म्हजें उतर म्हाका आयकलां आनी आसतना पाडिना जाल्यार हांव ताचेर कास्तीचें फॉर्मोड मारिना, कित्याक संवसाराचेर कास्तीचें फॉर्मोड मारूंक हांव येवंक ना, पूण संवसाराचें थारोवण करूंक हांव आयलां. एके भाशेन आमकां उगडास करता. हो देवाचो मोग आमचे सवें आमी कितलीं वायटूय जावं जाल्यार आमचेर कास्त धाडिना, आमकां किखोंत करिना, तरी जाल्यार आपल्या मोगान परतून आपणा सरशीं आपयता. आनी जितल्या मोगान देवाच्या मोगान आमी देवा सरशीं परतून वेता तितलें देवाचें बरेंपण आमकां फावो जाता, सुभांपणाचें जिवीत आमकां फावो जाता. आयच्या संवसारांत परिस्थिती तर पळयत जाल्यार काळोख सगळे वाटेन येता तो आमकां दिसता. कोण कोण आमचीं भायल्या गांवांत आसात आनी आमी हांगासर म्हणटा काळोख आमच्या घोराब्याचेर उप्रासलेलो आसा. कोण आमची पिडेंत पडलेलीं आसा आमी म्हणटा आमच्या घरांत असलो काळोख उप्रासलेलो आसा. आनी असल्या संदर्भान आयज जेजू आमकां एक आस्वासन दिता, एक बरो असो दिता. हांव संवसारांत उजवाड कसो आयला, देखून कोणूय म्हजेर विस्वास दवरता तो काळोखांत उरचो ना, तो उजवाडांत जियेतलो. आनी उजवाडांत जियेवप म्हणल्यार देवाच्या आसऱ्या खाल जिवप, ताचें बरेंपण चाकून जिवप, ताच्यो मांडण्यो जिवितांत आमच्या आपणावप. असलेंच मन आमकां फावो कर आनी आमकां कास्तीचें न्हय पूण सोडवण दितली मनशां आमकां कर म्हूण मिसा बेटीन आमी मागुया. दाना तोयरे वेळार आमी गीत घेवया C3, आमची सगलीं गुपीत चिंतना C3. आमची सगलीं गुपीत चिंतना, आमची सगलीं गळटी दुकां, आमचे हावडे आमची कालसां हे तुकाच भेटयता दुनिया. तुजे बेटी बरी सगळे जावंक आमी उंद्याचे कुडके, तशेंच संवसाराचे देबे हेच कोतकोतीत आमचे आवडे. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सुबेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्वेस्परा देवा, ह्या बलिदानांत आमची कालतीं दिणी आमी तुका भक्तीन भेटयता आनी जेजूची उमळीक कूड आनी रगत तुज्या हातांतली आमी घेता. ह्या भोव पवित्र देण्या घेण्या वरवीं तूं आमकां तुज्या एकाच अगोणीत देव सैमान वांटो दिताय. जशें आमी तुका खरेपणी ओळखूंक पावल्या तशें आमचे जिणेंत तुज्या खऱ्या भुरग्याची चाल सांबाळूंक आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काडी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडच्या दबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. जेन्ना कुर्सा वयर ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम योजनान आदल्या योजनाक सोपुणाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सोडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातान वोकून दिलो तेन्ना आपूण खरो याज्ञीक, खरी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. देखून पास्काच्या संतोसाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सर्व दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोल्यात तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सय सय, सर्वेस्पराची नांवी येता ताका सय. उत्सर्गी तुका सय सय.
बापा खरोच तूं पवित्र हितूंत सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदिणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक विचारी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर खंयची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. तिसरो जबाब दिवन बावळताचो कूट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुमया संवसाराच्या सुटमुंडारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फिलीप नेरी आमच्या गुंवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धर्मेल्यान ती आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी ज्येश्ठागुतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरचोळीत तुमकां मोळ पडींक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माई सांगाती तेच्या पोती बाग्योन झुजे बाग्योन धरून दुथा आनी सर्व काडीन कमानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सुरपदवीदार बापा सर्व वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडवंडाराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेलें प्रार्थना धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावळताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सुमयेची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी.
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक पयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव मोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. आमी गीत घेवया D16 जेजू म्हज्या D16. मनशांक जाल्यार ताची वेटूच येतली तोरी तुजी काळीज मोवाळटोली म्हाका तसोच सोडून वचूं नाका. जेजू म्हज्या किरकोळ म्हजो आत्मो मनशांक जाल्यार ताची वेटूच येतली तोरी तुजी काळीज मोवाळटोली म्हाका तसोच सोडून वचूं नाका. प्रार्थया. कोण वड्या बापा सुरींच्या देणेनी तुवें आमकां भरलें आमच्या आदल्या पातकी चालींक फाट करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची चाल सांबाळूंक आमकां बोड दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. उचनियात क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा. नव्यानाची मागणी. शाश्वत आदाराचे माये पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांया लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरता सगलो म्हजो विस्वास. एक काकुतीचे माये चुरचुरे कोर म्हजे हांव आयकतां सगल्यांनी तुका पाचारलेली आसऱ्या आनी बोरमाशा पातक्यांच्या जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो गोरवांसो पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचे उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो जियेता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो सासणाचो चाकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दितां. दिलो देखून म्हाका तुजे काकुतीन हो विस्वास तुजे थाय खात्री जशें हांव सत मानतां म्हज्या सासणाच्या साल्वासावाची खोटा जायते पावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतलों. हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन पूण भियेता पातकांची ताळणींत तुजो आदार मागोना जायन म्हूण आनी इबाडो म्हूण म्हजो आत्मो. हो तर वर्तवता उपकार जो मागता तुजे थाय आनी हांव प्रार्थना मागतां तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळोंक उदीक करून हेमकोण्याच्या चपकेच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका ए माई आदार म्हाका दी
शाश्वत आदाराची माई निर्मिनाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक आमेन. शाश्वत आदाराची माई नमान मरी कृपेन बुलोली सर्वीस पोट शेताय साव श्रेमरे तू सुदोव आनी सुदोव तुजो पूत जेजू शाश्वत आदाराची माई नमान मरी कृपेन बुलोली सर्वीस पोट शेताय साव श्रेमरे तू सुदोव आनी सुदोव तुजो पूत जेजू शाश्वत आदाराची माई नमान मरी कृपेन बुलोली सर्वीस पोट शेताय साव श्रेमरे तू सुदोव आनी सुदोव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मारी आदार दी उदृश्टांक सांपडलेल्यांक मजत कोर असोक्त काळजाच्यांक माग पोरजे पासून जा शहरातीन देवाच्या मुणयेऱ्याची विनत कोर सगल्या देवांक भेटिल्ल्या उस्तऱ्यां पासत फावो कोर तुजो आदार सगल्यांक जे मागतात तुजो सासणाचो आलाशिरो तुका केल्या आमचो आसरो ही सायबिणी प्रार्थुया येसुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारीक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या वजापाच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावन तिच्या मायपणाचो आलाशिरो बगूंक पावूंक सदांकाल फोड तुजे सोडवणेचो तुजो जियेत्यान राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक पिडेवंतांक आशिर्वाद प्रार्थुया प्रार्थना तुका सुमिया देवा ह्या तुज्या चाकरांक फावो कर सदांच बगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी अनोदवन आदारान भाग्योन सदांच आंकवार मरीच्या ती निवारूंक ह्या काळाची कोतींतली आनी बगूंक पावूंक सासणाचें दादोसपण क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे मदें आसून तुमकां राखूंक तुमचे विशीं तुमकां बाळगूंक तुमचे मुखार वाट दाखोवंक तुमच्या फाटल्यान तुमची जतन करूंक तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक तुमचो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाती जियेतन राजवट करता सासणाच्या सासनाक शाश्वत आदाराचे मायेच्या मागण्या वरवीं सर पदवीदार देवाचें बेसांव बापाचें आनी पुत्राचें आनी पवित्र आत्म्याचें तुमचे वयर देवूं आनी सदांकाल तोगूं. शेवटाक आमी गीत घेवया T48. संसाराची तुगे राणी आमी तुजी किरकोळ भुरगीं आमच्या गांवची